भाऊ बहिणींनो, तुमचे मुखार एक सवाल दवरता आणि सवाल आयकल्या वेळार तुम्ही कंडीत मनांत तर हसतल्यात, पूण भायर दाखोवचे ना, हसतल्या तुम्ही मनांतच, वय न्ही आम्ही हे कित्याक करना जाऊं पुरो, आम्ही मनांत हसतले हांव थोड्या लजेन. आदी आम्ही कागदां बरयताले, हांव या चीट थोडे जण चीट म्हणटात, चीट या कागदां बरयताले हांव. आतां कागदां नात, आतां आमच्या हातांनी मोबायलां आयल्या, देखून आम्ही फोनां करता, थोडी जाणां मेसेज धाडटात. आदी आसल्यो त्यो फोनांच्यो मेसेज आतां गेल्यो, वॉट्सअप आनी हेर कितें आसा, तातूंत आमी आमच्या इश्टांक मेसेज धाडटा, तांचे सुख दूख विचारूं, फोनां करता. आनी फोनां करताना आमी विचारता इश्टा भावा भयणी पुता, ताचे उपरांत आमचे सवाल येता, कसो आय तूं, कशी आ भलायकी, कशें चलता तुजें काम, तुजे उपरांत घरचीं कशीं आहात, शंबर सवालां. आतां हांवें सुरवेर सांगिल्लें एक सवाल तुमच्या मुखार दवरता म्हणून. ह्या सगळ्या सवालां मदें, ह्या आमच्या सगळ्या विचारां मदें, तूं कसो आसा, आनी कितें आनी कितें, केन्नाय आमी भावा भयणी तुजो भावार्थ कसो आहा, क्रिस्त तुका कितलो लागशिलो, तुम्ही घरांत भावार्थ कसो जियेतात म्हणलें एक सवाल केन्नाय विचारलें आसा गी. म्हणलें एक सवाल आमी केन्नाय विचारलें आसा गी, आमी या तुमी भावार्थ कसो जियेतात. म्हाका खंडीत खबर आहा, सडावत आमी हें सवाल विचारना, ते आमच्या शंबर हेर सवालां तावन भायर थोड्यांनी भोवशा चिंतूंकी ना. त्याच्या पुता लागीं, दुवे लागीं, भावा लागीं, भयणी लागीं, इश्टा लागीं, इश्टिणे लागीं हें सवाल विचारूं, तूं तुजो भावार्थ कसो जियेताय. कित्याक आमच्या समाजेन, आमच्या क्रिस्ती समाजेन सवाल भायर घाला, वो आमचो विपारी आस. कित्याक आमकां सगळें बरें आमी आनी आमच्या भावार्थाच्या उसारांनी सांगता, देव एकलोच तो आमकां बरो, आमकां सांबाळटा, जावं पुरो व्हडलो दीन आसा, सगळ्यो संगती आमी सांगता, पूण कित्याक आमच्या भावा आनी भयणी लागीं तुजो भावार्थ कितलो घट आसा, तूं कितें कसो जियेताय सांग म्हाका, तुजो अणभोग सांग, म्हाकाय तूं उपकाराक पडटलो म्हूण आमी कित्याक विचारिना. म्हज्या लागीं जाप ना, कित्याक आमी आमी सिस्टमॅटीक म्हणटा, पयलें धांवनूच हें सवाल विचारूंकूच न्हू जो म्हणल्या बरी केला. जर क्रिस्ती भावार्थ आमच्या जिनियेचो वांटो, ताका लागून हांगा आमी इतलीं जाणां आसा, हांव जायतीं पळयतात, हें सवाल विचारूंकूच जाय. आमी म्हणटा आमची भुरगीं तांच्या पांयार उबें रावता म्हूण, भुरगीं तांच्या पांयार उबें रावूंक जाय, भुरग्यांनी तांच्या पांयार उबें रावूंक जाय. ते 8, 9, 10 महिने आयले म्हणटना आवय बापाय खंय सुरू जाता, 9, 11, 12 महिन्यांत त्या भुरग्यान ताच्या पांयाचेर रावाचे, पांय इल्ले हालतात त्या भुरग्याचे, थंय हांगा धरता आवय बापायचे हात धरता आनी ते निमाणे भुरगे उबे रावता, आपल्याच पांयाचेर उबे रावता. भुरग्यांक प्राय जाली, वट जाली, 17, 18, 19, 20 ती शिकून मुखार आयली, आतां आवय बापायक परत्यान खंत, आमच्या भुरग्यांनी तांच्या पांयाचेर परत्यान उबे रावूंक जाय, तांणी तांचो दिसपोर तो ग्रास जोडूंक जाय, बरें कुटाम बांदून हाडूंक जाय, आमकां हुस्को आहा. पूण भावार्थाच्या संगतीन कित्याक भुरग्यांनी आमच्या तांच्याच पांयार ती रावल्यान गी रावूंक ना म्हणून आमी तणकी करना. हाच्या आदी ह्याच इगर्जेन हांगा एक मीस केल्ल्या वेळार आमी हो दाखलो दिल्लो, एक बापूय आनी एक आवय तांच्या भुरग्यां विशांत आनी आतां तांच्या नात्रां विशांत सांगुल्लें एक घडीत. ती म्हणटात, फादर हांवें आमी दोगांयनी सांगत म्हणून आमच्या भुरग्यांक लांडावन कितें शिकयल्लें ती आज तांच्या भुरग्यांक शिकयतात, कितली दादोसकाय फादर, कितली दादोसकाय. भावार्थ तांच्या भुरग्यांक ती बसतात, तेस करतात, ल्हान बाळशीं गे आतां भुरगीं
pun tanci nat tanca nat rangi awe bapai shikai tat munu aja aja kushi. Asa hu yang gedit yang segelu semti kita ak sangta. Pahilya waspante San Paulo Tesalonika garam wishante sangta tangka ullekron sangta. San Paulo korin dandasa. Ani Silvana ani Timoti tace shis Tesalonika gawant tya tanso bhavart te kashe jiyon asat mulya wishante visar korunku Paulana Timoti dadla. Timoti Tesalonika gawant asli paristhiti to lokoso bhavart jiyon asamunu Paulak ata vardi dita. Ani wardi aikunu tya gawant taja dusrya misaw poi na velar San Paulonu Tesalonika garank shubhartha pargat kelli. Paulak santos ya tya gainki. Paulak Silvana kani Timotik santos dekun te sangtat amka kushi aicha pahilya vasa palya amka kushi tumi bhavartan anki jive asat tumi bhavartan tumcho ek vat dakaitat ani puramun aicha pahilya vasa vel mello tar aika ya pratyan kai vasya. Ata suruve kame sangalya savala visarlya savala jap namle ame pun aicha disa itle kariyet ki ami bahusya amca kutmani, amci burgi, amci lana, disporto wanjel wastat. Tersa jawela, ti mukel pon getat. Prayes tazal yang wanjel tu uklong zaina, ti mukel pon getat. Amci burgi terso suru kerta. Tia burgi anci liparta podia. Ani munia, puta borengke lain tuwe. Tia burgi anu, porikshen tu first rank kadle naka. First class ai lazale rami parta porta ani muntam borenge lain puta tu tu gara amso tiers korong ki adar ditai puta borenge lain tu amcha igar jend zaum puro zaityang askal misa kusung zaina pun amcha igar jend tarnati tya koerant te wasap wasongku tya nitalaik ani kite itlo vaur karta tanka melya velil tanchi parta podi ani munia puta boreng karta itu bawa boreng boini boreng karta itu tangka tanca payanche raung dair melta. Tiapala tangka bokta ami yaksuri nai. Kitiak asam chi yuwasana yek wadala cha wirut zustiat. Europa cha gawan tu tumi shambur poti sharmoni ai kale zaung puro kristam pon gele. As lok ani muka dewa muka dewa te pati enan. Igar jek enan mun ai kun tumka puro zanas tele. Titsu paristhiti am chai gawan tiung suru zalia. Ani todiat suwarsane amci paristhiti tashits zateli dekun amcha burgyang bhavartacha sangtien tancha payanche raung shikaya ani kon prayatan kartat tanka elo patimbo diya shabas ki diya hoglab diya dekun anga ami asau brother asat he rasa sakkad asat amcha phonanche rule itana baba boini good morning good night ami muntastana so bhavartha koso asa kencan omonian tuh kat sawal bodlong zai budliya. Tiap hari tangka bokta, muzah bawarta cha watir, hau iya kulone. Muzah sangat aku muzah bahu yasa, muzah boy ni yasa, muzah bapu yasa, muzah awu yasa, muzah sezar ni sakna am yasa. Ani tiap hari Tesalonika ni amso gau, taca kisar bolwon zatolo. Bawarta cha sengtin. Dewa kerjaan dia, amca malgar yani amka bawarta dilo, amso bawarti amca burgi andia.